आज आम्ही निषेध सभेन बाबासाहेब आंबेडकरांच्या हेतून निषेध संमेलन येयले आम्ही। कारण एक आसा की संसदान जे रक्षा मंत्री आमचे आसा अमित शाहजी तेणे जे उतर उलयले म्हणून आंबेडकर म्हटल्यार तुमकां तो पावचो ना, पण तेच्याच भितर राम राम म्हणटा जाल्यार तुमकां ते पावोंक शकता म्हणून अशें करून न्ही संविधानाचो इन्सल्ट करप, लोकांचो इन्सल्ट करप हे ह्या सरकाराचे एक धोरणूच जावन गेला। प्रत्येक वेळा हे लोक कितें तरी अशें धोरण करतात, अशें कितें तरी उलयतात म्हणजे दुसऱ्याक दुखयता। आनी हेच जर दुसऱ्यांनी जर कितें उलय जाल्यार हे लोक हंगामा करता। हेंची ती तुकडी आसा जे ज्या जाग्यार तांकां वापरूंक जाय त्या जाग्यार तांकां धाडून ते लोक अशे हंगामा करता। हेणे ते म्हटलेच कशे हेजो निषेध अशें तशें तेजे माती गोबर करून तेंच्या हालाल करता। आज खरें म्हणून जाल्यार आंबेडकराक लागून थोडे लोक येयल्या तेजे निषेध करपाक लागून बरी गजाल आसा। खरें म्हणून जाल्यार इंडिया भितर 26 जानेवारी मानता। हे 26 जानेवारी कित्याक मानता? 26 जानेवारी हे आमकां संविधान जे बरयला तो दीस लोकतंत्राचो जो दीस आसा तो 26 जानेवारीचो आसा। तो तुमी तरी हांव अशें म्हणटा तो तुमी कित्याक मानतात? तर तुमकां जर तेणे जे बरयल्लें आसा संविधान ते जर तुमकां मान्य ना जाल्यार तुमी तो 26 जानेवारी कित्याक मानता? बंद करा ते। कित्याक फ्लॅग होस्टिंग बिस्टिंग करता तुमी? बंद करूंक जाय तुमच्यांनी। तुमी हे सगळें करप न्ही की पळय आमच्या हेतून पयलीं पासून जे चालू आसा हे लोक दाखयतात की ते आमचे राज्य आनी हांगासर करप। हळू तुमकां सांगता हे लोक सगळे नश्ट करतले आनी जळामळा हेंचेच सगळे आसा ते पेपर फोटो हे सगळे हेंचेच लायतले। दुसऱ्या जातीक हे लोक तुच्छ समजतात। बाबासाहेब आंबेडकरान जे संविधान बरयल्या जे खरें म्हणून जाल्यार सगळ्या जातीच्या लोकांक लागता। हांगा सगळ्या जातीच्या लोकांनी ताका मान्यता दिल्ली आसा। आनी ते बरयता वेळार वल्लभभाई पटेल आसतलो म्हणजे तेजी एक टीम आसलेली, त्या टिमीन तेणें केल्लें। आज त्याचो इन्सल्ट करपाक तेज्या नांवाचो तुमी जप कित्याक करता काय म्हणटा? अरे तुमी ज्याचो नांवाचो जप करता तेज्या धोरणा खाली तुमी खंय वागता? रामाचें नांव तुमी जप करता, हनुमानाचें नांव तुमी जप करता। हनुमानान सांगलां तुमकां की बायलांचे नाशाडी करपाची, बायलांचे रेप करपाचे, असले सगळे तुमी नाका जाल्ले करता। तो दुसरी गजाल आसा राम राम करता। अयोध्याक तुमकां कितें दाखयलें? अयोध्याक तुमी झिरो जाले। कितें फायदो जालो? म्हणजे राम स्वता तुमकां रावणाक समजता आसतलो आनी हेकाच लागून तुमकां भायर मारले आसतले। तुमी राम राम म्हणटा, मुँह में राम आनी बगल में छुरी म्हणटा पळय तसली वृत्ती तुमी करता। हे खरें म्हणून जाल्यार कोणाकूय अपमान शब्द करप, आंबेडकराक लागून अशें अपमान शब्द उलोवप, तेजो नाम जप करप हे उलोवप न्ही। आनी ते बी संसदान हे उलोवप खरें म्हणून जाल्यार सगळ्यांकूच धोकादायक कशें आसा हे जावपाक जायना। दुसऱ्या फावटी हे तेंच्यांनी करपाक जाय। आज अमित शाहचो पुतळो जळयतात लोक, कित्याक तुका कित्याक ते म्हणून अशे पुतळे बितळे जळोवन घेवपाक जाय? कित्याक नाका जाले हेजे तेजे उच्चार काडूंक जाय? म्हणजे तुमी दाखयता तुमी श्रेष्ठ आनी दुसऱ्या जातीक तुमी मानिना, दुसऱ्या जातीक तुमी मानिना आनी तुमच्या हेकाच लागून तेणे तशें उलयलें न्हू। तुमी राम राम करा म्हणटा, राम राम करतात लोक, राम कोण करिनासतना रावना। हे लोक जे आसा हे लोक सगळ्या जातीक खरें म्हणजे संविधान तेणें बरयल्या ते सगळ्या जातीच्या लोकांक आसा। तुमकां तेका इतली तिडक कित्याक येता म्हणून कांय कळना। हेकाच लागून आज आमी तेंच्या निषेध सभेन तांकां जॉयन जाल्या। कारण आमकां आंबेडकर साहेबाचो अभिमान आसा। आमची इंडिया तेणें राखलेली आहा आनी तेजें संविधान आज ऑल वर्ल्डाक तेणें कितें बरयलां म्हणून तेय लोक वाचतात आनी पळयतात। आनी एक 26 जानेवारी जी आमी मनयता ते खरें म्हणून जाल्यार तेणें केला म्हणून आमी हो मनयता। तुमी पळयल्या जेन्ना कोरोना येयलो
तेन्ना सुद्दां लोकांनी ताटां वाजयले, तुमी सांगले तशे ताटां वाजयले, मोदी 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 करून सगळ्या इंडिया भितर मोदी मोदी जळामळा तेजे तोंड तेजे मोदीचे घालून भोंवता. म्हणून म्हणजे तुमच्या विरोध कोण आसा तेंच्यांनी कितें म्हटलें ना न्ही. प्रत्येकाच्या मनाच्या इच्छे प्रमाणे प्रत्येक जण आपापले हेका लागून लोक वावरतले आनी लोक पळयतले. म्हणून हेजें नांव घेतलें म्हणून लोक बेजार जाता, तेजें नांव घेतलें म्हणून बेजार जाता. तेन्ना शिवाजीचो फक्त तेजे शिवजयंती मनयत येले. आज तुमी पळयलेले व्हडले व्हडले मिरवणूक काडटा आनी तुमी कितें कितें हें करीत आसता. म्हणून लोकांक वायट दिसना ते करता करूं न्ही. प्रत्येकाच्या हितून इच्छे प्रमाणे लोक हांगा ह्या हितून वागतात आनी हे संविधानान बरयल्लें आसा. प्रत्येकाक स्वतंत्रपण आसा आपली आपली स्पीच दिवपाची, पण कोणाक तरी हट जाता अशें स्पीच करची न्हू, आनी ती बी संसदान करची न्हू, जावं एसेंब्लीन करची न्हू, हें आमचें मागणें.